म्हजे कवितेचें नांव आसा परक्याचें धन। कुळारच्या पोरसान म्हाका परकेपण भासूंक लागलें। कुळारच्या पोरसान म्हाका परकेपण भासूंक लागलें। मोगान मागून व्हरचें कोणें मनांतल्यान दिसूंक लागलें। मोगान मागून व्हरचें कोणें मनांतल्यान दिसूंक लागलें। रोंप हुमटायतना मुळां म्हजी तुटतलीं। रोंप हुमटायतना मुळां म्हजी तुटतलीं, सरसकट डुबतलीं। आखरी कोमरी म्हजी जीव गळसायतली। आखरी कोमरी म्हजी जीव गळसायतली। तरी म्हज्या घोवा घरा रुजवण म्हजी जातली। तरी म्हज्या घोवा घरा रुजवण म्हजी जातली। परकी माती परकी मनशां समजून म्हाका घेतली। वता पावसाच्या सांगातान हांव तगतलें। वता पावसाच्या सांगातान हांव तगतलें। मन म्हजें घेतलें म्हूण, मन म्हजें घेतलें म्हूण दाखयतलें हांव आकरून। दाखयतलें हांव आकरून आंगभर फुलून, आंगभर फुलून। परमळ म्हजो चोशिल्यान वारो घेवन धांवतलो। परमळ म्हजो चोशिल्यान वारो घेवन धांवतलो। गांवभर भोंवपी वारो म्हज्या कुळाराय पावतलो। गांवभर भोंवपी वारो म्हज्या कुळाराय पावतलो। फुल्ला हांव घोवा घरा सगळ्यांक सांगत सुट्टलो। फुल्ला हांव घोवा घरा सगळ्यांक सांगत सुट्टलो। कुळारच्या पोरसान आतां, कुळारच्या पोरसान आतां रितेपण भासतलें। कुळारच्या पोरसान आतां रितेपण भासतलें। आवयचें मन आतां, आवयचें मन मात उक्तें उक्तें दिसतलें। आवयचें मन मात उक्तें उक्तें दिसतलें। परक्याचें धन हांव सदांच कशें मेळटलें। परक्याचें धन हांव सदांच कशें मेळटलें। कुळारच्या आंगणान आतां परकेपण भासूंक लागलां। कुळारच्या आंगणान आतां परकेपण भासूंक लागलां। मोगान मागून व्हरचें कोणें मनांतल्यान दिसूंक लागलां। मोगान मागून व्हरचें कोणें मनांतल्यान दिसूंक लागलां। देव बरें करूं।